उल्लासानी उल्लासानी सर्वेस्परात्मा काणात सगळ्या मनशानो देवाक गायन करात सर्वेस्पराची सेवा करात आनंदाची भक्ती करात सद्गीतां गाऊन भितर सरात संतोषाने यात देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पराक वाखाणात सगळ्या मनशानो देवाक गायन करात. आयज आमी मागणें करुया पिनेरो फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत तेचपरी फ्रांसीस फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी जुलियन परेरा हाच्या आत्म्या पासत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओगलूपण घेवया. काल संदान दोतोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उसव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उसवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणयेचे चालीन ख्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी अभावार्थ थीर कोत्ता तें धरूंक आमकां कृपा दी. या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासावेले वाचो इस्तेव कुरपेन आनी बोळान बरोवन लोकां मदें व्हडल्यो खुन्नां आनी विस्मितां करतालो. मुक्त जाल्ल्यांच्या मोडलेल्या देवस्थानांतले थोडे जाण तशेंच कांय जाण सिरेनकार आनी अलेक्झांद्रियेकार आनी त्या भायर सिलिसियेचे आनी आजियेचे थोडे जाण उप्रासले. ते इस्तेवा कडेन वादविवाद करूंक लागले पूण तो जाणवायेन आनी आत्म्यान बरोवन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घडनासलें. त्या पासत तांणी गुप्ती थोड्यांक मनशांक लोन्स दिली आनी तांकां अशें म्हणोंक शिकयलें तो मोइसेसाचेर आनी देवाचेर निंदा उलयता तें आमी आयकलां. अशें तांणी लोकांक आनी जाणट्यांक आनी शास्त्रांक फुलयलें आनी ते सगळे आयले आनी इस्तेवाक धरून तांणी मात धरून सोबे मुखार व्हेलो आनी थंय अशें सांगूंक ताणें लोटीक साक्षीदार तयार केले. ह्या पवित्र जाग्यार आनी समृद्धीचेर हो मनीस आड उलयत तोच आसा. ताणें अशें म्हणलेलें आमी आयकलां नासरेचो जेजू ह्या पवित्र जाग्याचें निसंतण करतलो आनी मोइसेसान दिलेल्यो रिती रोविश्यो बदलतलो. आनी ताचेर नदर मार जाल्यार मात धरून सोंबेन बसलेले तांकां ताचें मुखामळ एका देवदूताचें मुखामळ कशें दिसतालें. देवाचें उतर हें जबाब नितोळ निर्मोळ जिविताची खरेंच सुकेस्त आनी एक फावट नितोळ निर्मोळ जिविताची खरें सुकेस्त.
राजकुंवर म्हूण म्हजे विरोध येवजूंक बसल्यार पुरयान हांव तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलों. तुजे निवाळे म्हजो संतोश, तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. साबार नितळ निर्मळ जिविताची खरें सुकेस्त. म्हजी चाल तुजे मुखार अडखलो आनी तुवें जाप दिली. आतां त्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे तें म्हाका दाखय आनी तुजी ओचोरया मनान घडोवन नियाळटलो. जबाब नितळ निर्मळ जिविताची खरें सुकेस्त. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Undias वरवीं नोय पुंदेमाच्या तोंडांतलें भायर सोदता, त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच ओडे आसले आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या ओड्यार चडून नासलो. पूण फकत ताचे शीस गेल्ले म्हूण पोलतळी रावलेल्या लोकांक पळयलें. टायबेरियासाच्या थावन आनीक थोडी तांणी उंडे केले त्या जाग्यार पावलोली. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण तांणी देखला. तेन्ना तो लोक ओड्यांनी सोडून जेजूचे सोदीक काफरनाहूम आयलो. तो तांकां तोडील मेळ्ळो. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी खुन्ना देखल्यो म्हूण न्हय, बगर उंडे खावन दादोशी जाल्यान देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यान. खावन सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो काडून बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता इस्तेव जाणवायेन आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन उलयता. इस्तेव ताचें मुखामळ देवदूताचें मुखामळ कशें दिसता. इस्तेव एक बागेमंत मनीस कसो आसूंक जाय तें आमकां कळटा. जाणवायेन आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी आसूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू सांगता सासणाच्या जिविताक तोखता तसलें खाण तो आमकां दिता म्हूण सांगता. जेजूची कूड आनी जेजूचें रोगत हें जावन आसा खाण सासणाच्या जिविताचें खाण. देवाक कितें जाय? देवाक जाय आमी देवान धाडला म्हणजे जेजू ताचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन.
सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो बेठोयता पृथ्वीत दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठोयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंपा गोरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्याचो पोरमोळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फाव ते पुरी माट घेवन कोणवाळा येन आमकां कृपा दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सदकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी वडत्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बरी जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोड दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय उंसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निमेणी पवित्र कोड म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेचपणीच्या वंशातूच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. Mawataco good por go to ya Jesu melo Jesu ci bonsala Jesu novian yetolo बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती बागीवोन जुसेतीच्या पोती सांगता बागीवोन दोंडता आनी सोटकाली तुका मानवऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीप घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीयेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पोटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच पडा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती
शरीयेचे जेवणाक आपयल्यांनी सुबागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे चडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. म्हज्या देवा तूं सोर बरो, रोचनार मोसो दोनी खरो. सगळ्या काळजांनी मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागतां काळीज म्हजें तुका दितां. काळीज म्हजें तुका दितां. सत्पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या घायिल्ल्या सोयींबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमच्या सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सद्गुणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या ओतम्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय. जेजू क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सदपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू सोमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो. जेजू सोमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो. जालो मनीस रडलो दुखां, दोतोरेची सोडली सुखां. काळखाचो फोंडू फोडून जेजू आयलो पोरसोलीत. जेजू सोमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो.
जेसु सोमी जीवन सालो आमचे मोदी आयलो परतो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.